वेलकम टू माय चॅनल पेनाडीज फॅमिली इन UK। आज जालाय रातीची 9:15 आणि हांव आयज आतां व्हिडिओ काडपाक लागला कित्याक हांव मगे गो नुस्त्या गरोवपा वयताय, फिशिंगा वयताय। सो तो कितें रेडी करता चोवपा दाखोवपा तुमकां हांवें व्हिडिओ काडला। फाटल्यान टीवी चलता, दाखलो बाब हें चयता। सो होप तुमकां हो व्हिडिओ लायक जायत। आतां मगे गो आयज तो कामासान येयलो आनी तो एक्सायटेड आहा हाली गरोवपा वचपा लागून। नाल्यार से हाय तो बसी हें कोता एक्शन राउंड एंड राउंड राउंड एंड राउंड। सो होप तुमकां तो व्हिडिओ लायक जायत आनी तो दाखयता तुमकां तो कितें व्हरपा तो हाल्या। थोडें सामान काडून दवरलें तेणें आपणालें हेचो बियर हांव पयलीं दाखयता आनी हेचो थोडेशें आनी उरता तें दाखयतलो। हाय फ्रेंड्स, होप तुम सगळीं बरी आहाय मू। सो तेणें सांगलो आसता तुमकां हांव हाल्या गरोवपा वचपा मू। हांव आनी म्हगे फ्रेंड्स वचपाचे हाल्या गरोवपा। सो बीच आहा हिंगा 1 hour 40 minutes लागताय आमगे हिंगसून साउथ हॉलसून। बट हांव वयतलो साउथ हॉल हिंगा हॉन्सलो साउथ हॉलसून। सो थिंगा फ्रेंडा कलेक्ट करतलो आनी आमगे हिंगा पयलो आनी एक फ्रेंड येवपा फॅमिलीसून तेका पयलीं कलेक्ट करतलो, मागीर हॉन्सलो वयतले आनी दाखयता तुमकां गरोवपा कितें घेयलें तें। हेचो आतां तुमकां हांव दाखयता। सो हें म्हाका म्हगेल्या फ्रेंडान दिला। आनी बियर घेयला हांवें। सो हितून 0% अल्कोहोल आहा कित्याक हांव ड्रायव करतलो। हाल सकाळीं दाखयता तुमकां भायर सरता तेन्ना मनी कितें खाता तें। सो गुड नायट, हाल मेळया। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। हो फॅमिलीसान येयला क्रोमटन हाय कर रे। ते च्या पिताय। हांव सकाळीं फुडें 5 उठलोलें न्हेंसो रेडी करपा आनी आतां ते च्या पिताय आनी म्हजे बराबर वचय अय उठलोलो आनी ते सोरपाटेल खाताय सकाळीं ब्रेड। सो आतां ते भायर सरतले 6 म्हणजे ते आयज गरोवन कितें हाडटाय ते हाड्यान वांटून दवर मस्त हाड्यान वांटून दवर तांकां। फ्रेंड्स आतां वचपा भायर सरताय। सो सद्या लेट जाला। सो ते फ्रेंड्स रावतले। सो बेग बेगीन चड काडना व्हिडिओ तो फोन करतलो नाजाल्यार मागीर थिंगा वचून आतां वयताय हॉन्सलो। सो फ्रेंड्स आतां आमी पावलाय फ्रेंडा थिंगा आनी एक फ्रेंडा रावताय। भायर सरलाय पूण इश्यांचा काळोख जाला पावसाचो। ह्या वटेन पावस दाखयता पूण मुखार पावताय पावताय तशें शोरेम बिचीचेर थिंगा वत दाखयता। पावस पडटा पयलीं वत दाखयतालें हें करता। सो तुमी पळोवपा शकताय खूब आमचें पावस पडल्यार वत येतलें। फाटल्यान आमचे सगळे गांव एकल घेतला तो कामासान येयल्लो। सो या लेट्स वत येयले येयले।
आमच्या मुखार एक वयता आसतना एक टनल येता, चड व्हडलो ना तो, धाकटलो असो. आतां टनला भितर पावले, चोवपाक बरें दिसता. पावले आमी ऑलमोस्ट 40 मिनिट्स दाखयताय. पावलो हाय. सो मला याचे टॉयलेट आहे हाटल्या हिंगा पे एंड पार्क डिस्प्ले करपाची. टिकेट तुमगे गाडी मुखार दवरपाची, गाडीचो लायला आनी हे वयताय चलोन. पेरेंट्सान आतां करपाचें. आतां आमगे रॉड रेडी कोत्ताय, कित्याक तांकां कुस बी कांय गायलो नाय आनी वेट्स बी घालूंक जाय तांकां. आनी मॅकरलांक करीत जाल्यार ती फेदर्स घालूंक पडटाय. कुस घेवपाक येयला. सो हिंगा रॉडा हाटल्यान कांय पॅटीस आहाय न्ही लंकनीसान सावथाक, तेंगे बरी लागताय. ती बोट चोवपाक शकताय तुमी. सद्या आतां ड्रेजिंग चलता. आतां पयले बेट हाडून वम्स ऑर्डर केल्ले फ्रेंडान दिले. सो ते दुसऱ्या शॉपासून हाडपा पडटाय. शॉपाची बॉल आहे. शॉपा भितर येता, शॉप येता आतां भितर. गेला शॉपाचे सगळी मेळटा घालून तुमकां टिकेट मेळटले. शोरहॅम बीच मातशें मुखार येवपा पडटा जाल्यार. फ्रेंड आमगे थिंगाचोच गांवभाव आनी तांकां आमी सोडून येयलाय. वता थिंगा कितें लागलें तांकां चोया. सो आमी वेट्स आनी गेलाय आनी ते वम्स वेट केलाय. कित्याक व्हिडिओ याचे वेट लावपा तुका कसले रग बम्स मेळटाय. सारखे जिते आहे त्याला राहून आवताय चोयला आसता तुमी. सो चलया आतां आमी वयताय. ते रावताय आमकां. आमकां मातशें आतां घोडोन वचूंक जाय, कित्याक 20-25 मिनटां ड्रायव लागता वचपाक. आनी आमकां वाटेर मातसो आयस घेवपा जाय, कित्याक बियर हाडलोली तांकां आयस ना आमगेलो. आतां आयस घेवपा वयताय. आतां आयस घेवन येयले. आतां वयताय बतून. टाउनार पावले. मारता शी आता. सो ताका लागून पॅक जावपा पडलें मातशें.
एका रूम लायला कित्याक लागता जाल्यार चिकन करून मागला आमगे एक लागला एकाय गेलत्या पाठी ब्रायटन हेच लागले नुसत्या हेच लागला तेका केत काय होई We are fishing man. Fisherman. सो आता मी लागला आमका मस्ती मोसम दिसतले सोडून येते त्याच्या 2 प्राइस ते अजून जिथे आहे त्यात सोडल्या वयतले उदकांत सो आमी तांकां सोडून येयले तिथे आमकां लागना सो आमी गेलेली कितली रे 4 पॅकेटां 4 पॅकेट गेले 4 पॅकेट गेले आनी वळची कसा भितर गेलो सो भितरूय येता दिसता कसा पहुँचते एक्सप्लोर करते चढ़ हायल्या पोटान जाता तेणें हायलें ओके येदो लिंबू मारल्या आनी बोलला के मागीर अरे ओके आनी टबेस्को सॉस मारूंक जाय तेजेर हांवें केन्ना खावूं ना बट तेम हायला सो आतां वचपा भायर सरताय सो आतां जाला सो आनी थोडें आमकां कालवां आनी मेळ्ळाय ती हांव व्हरोन दाखयता तुमकां कित्याक बॅटरी लो जाला आमगेली आतां आमकां 1 और 26 मिनट्स लागताय सो भायर सरताय आमी सगळे मेळ्या मुखार
फ्रेंड आहा थिंगा हंसलो सो तांकां ड्रॉप केला चोय ते आतां आमी भायर सरताय पावला घरा सो मातशें फ्रेश जाता पयलीं टायर्ड जालें सामकें तो गेलो फ्रेंड टॅक्सी उबर बूक केल्ली ताणें आनी तो गेलो आतां सो आतां वयता वयर आतां सुद्दां न्हांवन येयला मातशें फ्रेश जालें सो ओके वो आहा गेलो तो करता अच्छे येयला म्हण कितें रे कितें जालें दोळ्यांक वॉट हॅपन हाय से हाय कर हाय हाय आनी हो व्हडलो चेडो हो धाकटो चेडो तुमकां दाखयता मागीर हेचोय इतली ऑयस्टर्स मेळ्ळे आमकां आनी हे आतां जोप आनी ते उबे सगळे मिक्स आहा ऑयस्टर कण तरी सो हांकां आतां चिकोल आहा ते मातशें क्लीन करूंक जाय पयलें सो ते हांव क्लीन करता आनी मागीर ओपन करतलें कालो ओपन करपाची ते भितर घालपाक मागीर टेस्ट करप सो हांवें केन्ना केलें ना सो आजचो या कशें करून जाता तें आनी ग्लोव्स आसले बायलें सांगलां हें पाळ्यान वांटूंक फ्रेश सो आतां कोडी करपाक फ्रेश करून हावपाची लेट्स ट्राय टू ओपन दीस वन सो आफ्टर स्ट्रगल अजय ओपन जाला सो टायम गेलो म्हाका कोण ओपन करपाक फर्स्ट टायम कालो मेळ्ळें सो आतां तें कोडी करतलें उरलो काम तें गेलें उबे तें केन्ना जाता तें चोवपाचें कित्याक आतां चड लेट जालो आहा टायम जाला 10 जायन गेलीं सो बाबूय रडटा न्ही ते आतां कोडी केला कालवाची कोडी कालवां कोडी आळ्यान घालून आतां जेयताय जेयलो जेयन उठलो बरी जाल्लीं कालवां टेस्टी आसली हो जेयल्लो पयलो पूण तो कालवां लागून कोडी केलो पोत्तून जेयता दोगांय जेयताय होप तुमकां व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब डू द बेल नोटिफिकेशन आयकन आनी ऑलाचेर कराय कित्याक सगळे न्यू व्हिडिओ येयले जाल्यार तुमकां नोटिफिकेशन येतलें आनी प्लीज लायक आनी जाता तितलें शेअर कराय थँक्यू मोगासो